मनाचे कुशे सदांस काल झाली स्वर्गी कुरो जोडून पावली जय जय मोरे पोटव्याचे गायन जय जय राणी जेसुसो सन्मान जय जय मोरे बेटो व्यान मान जय जय राणी सामान वो मान जय जय मोरे पोटव्याचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन शांती तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो मोगाळ भावां भयणीनो भारताच्या पवित्र सभेक आज दोडत्या संभ्रमाचो दीस मरिये मायेक कुड़ी आत्म्या समेत सरगार घेतलो दाबाजो आणि सांगत आस भारत मातेक स्वतंत्र लाभलेलो दीस संभ्रम दोडतो तरी संदेश एकच स्वतंत्रायचो कुड़ी आत्म्या समेत सर्गी पावल्या मरियेत सोडवणेचे काम संपूर्ण जाता ती संपूर्ण स्वतंत्र जाता शेकट्यांत हांव परक्यांच्या हाता काल आसल्या भारत मातेक सुडखा मेळोन ती स्वतंत्र जाता हो दोडतो संभ्रम आचरण करून देवाक अर्घान दिता आसतना आमी भेटोवचें बालिदान देवाक मानव सारकें संवच्याक हे घडीभर आमच्या पातकांची दूख आमी दर्या नितळ काळसान ह्या पवित्र बलिदानांत बांटेली जावच्याक आमकांस आमी तयार करया हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आणि तुमका भावा भयणीनो मुसोगुनी अनुसारून सांगता मनान चिंतून तोंडा अनुसारून वाईट आदारून आणि बोरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसत भगवान सदांस अहंकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावों आमीन का कुत्ता क्रिस्ता का
त्वया सर्पोद्वेदरानि सस्नचा देवा निष्कळंक ओंकार मरी एक तुझा पुताचा मायेक कुडियत्म्यासे सर्गींच्या वैभवाक तुवें उबान वेली आनी हे परी आख्या पुवी सभेसो भरवसो तिचे सवे तुवें संपूर्णायेक पावयलय आमचें काळीस आनी मोन सदां सर्गींच्या सुखाचेर दवरून कालतेकान आनी मोगान ह्या संवसारांत जियोंक आनी शेकींक आमच्या मायेच्या वैभवांत वांटो जोडूंक आमकां पावो कर आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. तेद्वा सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली. तेद्वा अंतराळी एक व्हड खुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो नेसलेली, तिच्या पांयांतळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार बारा नखेत्रांचो मुकूट. तेद्वा अंतराळी अनेक खुणा दिश्टी पडली. एक महासोरोप उज्या बरी तांबडो, ताका सात तकल्यो आनी 10 शिंगां. ताचे हर एक तकलेर एक मुकूट. आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो तिनांत एक वांटो ताणें मार्न जोडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भूंय पडले लागसण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. स्त्रियेन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होसो तो लंकडाचे बेतकाटेन सर्व राष्ट्रांवयर राजवटकी चलोवंक नेमलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शियासणा हुजीर तक्षण उकोन व्हेलो. ती स्त्री अरण्याक पळोवन धांवली. तेद्वा सरगार वडी एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतर हें देवाचें. उफीच्या भांगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. तुझ्या स्त्री परिवारांत राजकुवणी आसा. ओफीच्या भांगरा नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी. ओफीच्या भांगरा नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक तुवे आनी हांव सांगता ते चिंतून पळय. तुजो काशा लोक आनी माय बापाचें घर तूं वीस. राय तुजे सुरपायेक भुलतलो तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन करपेच्छा भांगरान नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. च्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाच्या मंदिरांत ती पितर सरतात. ओफीच्या भांगरान नेटो
आमच्या उजव्या बसून आसाराणी ओफीच्या बंगाराने तो तुझ्या उजव्या बसून आसाराणी सां पावलून कोरिंत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां न्ही जाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतली म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपणी येता. जशें आदाम तें समेस्त मरतात तशें क्रिस्ता तें समेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार सक्तांची जामिनी कसो, पयलें क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येणा वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक, उपरांत येतलो अंत देद्वा सर्व राजवडकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयां तळां घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज. आनी निमाणे पाडाव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक सर्व वस्तू देवान ताच्या पांयां तळां घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाचे उतार हे देवाचे वडुकार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लोका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. त्यावेळी देवदूतान मरियेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धावंधावी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणे नमान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नमान आयकतस तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरोन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे खुशीचें फळू. म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेठेक येवचें हें भाग खंयतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्लासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतले म्हूण सत्मानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्वराची वडवी गाता.
मुझो आत्मो देवा मुझा तारोका थंय संतोषान उरता कित्याक आपले किरकोळ चरण दशेचेर ताणें दया दिश्ट गेली देखून ह्या फुडा असो संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूळ तूं संतते तावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयलां आपल्या काळजांत वटपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटयल्यांत पदवेदारांक उंच आसनांतान ताणें सकला गेल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यांत भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी फाटीं धाडल्यात आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसोवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इज्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ मोरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथी संगत रावली उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो पवित्र सभा आयच्या दिसा मरियेच्या सर्गिंगेण्याची परब आचरण करता आनी देखून थोडो वेळ ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक तुमकां हांव आपयता 1950 इसवी नोव्हेंबराची पयली तारीख ती समेस्त सांता भक्तांची परब भाग्यवंत वर्साच्या संभ्रमाक रोमांत कार्दिनाल बिस्प याजक धार्मीक आनी हजारो भावार्थ्या हुजीर पिवस 12व्या पाप सैबान मरियेचें सर्गिंगेने देवान उगडापें केल्लें भावार्थाचें सत मनानो ह्या उतरांनी परगटलें देवाच्या पापा कथावेन मायेक सदांस अंकवार मरियेक तिची संवसारी जिणी संतस कुडी आत्म्या समेत सर्गींच्या वैभवाक उबारली ही पातयेनी बावडत्या मदे पयलें तावन आसली मात्रणी 16व्या शतमाना तावनस मरियेच्या सर्गिंगेण्याची परब पवित्र सभेंत आचरण करताले 1950 इसवेंत पाप सैबान ते बावडताचे सत म्हणून अधिकृत रितीन परगट केले मरियेच्या सर्गिंगेण्याचो अर्थ आमी समजचय तर मरणा नंतर मनशाक कितें घडता ते आमी समजोंक जाय मनीस मरताना तसो आत्मो कुडीतावन मेकळो जाता आत्मो देवाच्या सद्रे मुखार झडतेक उबो जाताना ताची कूड धुळीक ती समान जाता मनशाचें मरण ताची कूड धुळीक समान जावची हो पातकाचो परिणाम जावन आसा पूण संवसाराच्या आक्रेक निमाण्या जडतेच्या दिसा मेकळी जाल्ली कूड आनी आत्मो एक जातात आनी नव्या जिवनाक उरतात हाका आमी कुडीचें जिवनपण म्हणटा पूण जेजते अशें घडोवंक ना मनशा बरी मनीस जाल्लो जेजू कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो तरी ताचे कूड
धुड़ेक समान सांक ना बगार तो मेल्लांतलो जीवन सलो कुड़ी आत्म्या समेत सर्गाक सोडोन गेलो। जसे कुड़ीचे जीवन पोन जेजू तई घडले आणि तसे आमचे तई निमाण्या दिसा ते घडतले। हेंस पाप कतनातल्या मरिये तई घडले, तिचे संसारे जिने संपतस देवान तिका कुड़ी आणि आत्म्या सहित सर्गाक उबारून वेली। अशे बापाची भोव विसणार दू, पुताची मोगाळ आवई आणि पवित्र आत्म्याचे पतीन सर्गिराजाच्या वैभवांत रिगली। देवान मरियेक दिल्ले भोव उत्तीम देणे जावन आसा देव मायपणाचे। हाचे सवें देवान तिका हेरी देण्यांनी नेटयिल्ले। पयले सावन आसा तिसो पापा कथावेन गर्भेसमो। आदांच्या पातकाचे खत तिका लागोंक देवान सोडूंक ना। जो दैवेक जीव म्हाका आणि तुमकां पवित्र स्नानांत मेळटा तो तिका तिच्या आवयच्या कुशव्यांत गर्भ संभवत आसतनाच लाभलेलो जावन आसा। आणि देखून तिका विजबे हाडलो तो देवदूत म्हणटा, नामान देवाच्या कृपेन भरले सर्वेस्पर तुझे संगता आसा। तिचे सर्गी घेणे देवान तिका दिल्ल्या देण्याचो मुकुट कसो आसा। मरियेचे हे सर्गी घेणे तिच्या भावार्थाक विधेयपणाक आणि समयेच्या सडवणेच्या कामांत तिने दिल्ल्या सहकाराक एक इनाम म्हण आम्ही म्हणयेत। देवाक तिने कितेंस इनकार करूंक ना। हांव सर्वेस्पराची साखर न तुज्या खुशे प्रमाणे म्हजे तें जाव वर तो तिसो बावार्थ। देखून एलिझाबेथ तिका वाकानून म्हणटा, सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हण सत्मनलेली तूं कितली भागी। सां पावलो फिलिप्पीगरांक बरयल्ल्या पत्रांत अशें सांगता, जेजूचें जिवनपण आनी ताचें स्वर्गारोहण देवान जेजूच्या खालतेपणाक दिल्लें इनाम तर हेंस आमी मरियेच्या सर्गी घेण्या आनी तिका मेळिल्ल्या सर्गीच्या वैभवा विशयान ती सांगयेत। मरियेचे सर्गी घेणे सगळ्या मनशा कुळाक एक वर्त्या संतोषाचे तशेंच बरवशाचे कारण जावन आसा। कित्याक म्हळ्यार मनशा मदल्या एकलेक संपूर्ण सुडखा मेळ्ळ्या, सर्व बांदपासांतले सुटन ती आज स्वतंत्र जाल्या। आख्या मनशा कुळाकच ती एक अलंकार जावंक पावल्या। पोरण्या सोल्ल्यांत जुडेत स्त्रिये विशांत म्हणलें तें उतरां आज मरिये मायेक आमी लागू करियेत। तूं जेरुसलेमाचो वैभव, तो संतोष इज्रायलाचो आणि मान आमच्या परजेचो। मरियेचे सर्गी घेणे मनशा कुळाचे बरवशाचे एक कारण ते जावन आसा। कित्याक जे कितें तिचे थंय येदोळसो घडला ते आमच्या जिनेंत एक दीस घडोवंक आसतले। जर
मोरी जावन आसा सुडवणेची जामिनी आनी सांगत आस ते प्रथम पळो. जर आमी त्यास मरिये बरी विधेयपणाची सांगत आस बावार्थाची जिणी जियेतांव, पातकाक मरोन देवाच्या आनी पेल्याच्या सेवेंत आमची जिणी जरयतांव, तवळ आमी कुडयत्म समेत उडतेल्यांव आनी सर्गींच्या वैभवाक रिगतेल्यांव. भोवा भयणीनो, मरिये मायेच्या संपूर्ण स्वतंत्रायेचें पेस्त आज आमी आचरण करता आसतना भारत देशी स्वतंत्र जायचे म्हणली देवाचीच खुशी जावन आसली. मरियेचें स्वतंत्र आमच्या देशाच्या स्वतंत्रक एक आदर्श. एक देश राजकीय गुलामपणांतावन भायर आयल्यार मात्र तो स्वतंत्र जायना. बगार त्या देशाच्या लोकान राजकीय आर्थिक समाजीक आत्मीक शैक्षणीक रितीन जर तर संपूर्ण सुडका जोडली तवळ तो गांव स्वतंत्र जाता. तर आयच्या ह्या दोडत्या संभ्रमाच्या दिसा मरिये मायेक आमी मान करता आसतना आमच्या राष्ट्रा भारता पसोती आमी मागया. प्रत्येक सावन आमच्या देशांत शांती समाधान सदांस रास करच्याक, आमच्या राष्ट्राच्या फुडें फुडाऱ्यांनी आपलो स्वार्थ सांडून लोकाच्या तशें देशाच्या बोरेपणा खातीर वावरूंक तीस मरी माय आमचे पसत सर्गी बापा लागीं विनवती करूं म्हण आमी मागया. सत्मंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्ग आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो. अंकवार मरियेतान जल्मलो. पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तेंता जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाने कुडीचे जिवनपण सस्नाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, मरिये मायेच्या सर्गी घेण्यातय आमी संतोष पावताना आनी आमच्या भारत देशाक लाभलेल्या स्वतंत्राक देवाक अर्घां दिताना तेस मरिये मरिपात आमची मागणी बापा समोर आमी आतां दवरया. दयाळा बापा, आमच्या पाप सैबाक सर्व बिस्पांक ह्या जगांक आनी पवित्र सभेच्या हरियेका संध्यांक तांच्या उतरां आनी जिणये मुखांत मरिये परी तुज्या पुताक साक्ष दिवंक तूं फावो कर म्हूण मागता हांव. आमच्या देशाचो स्वतंत्रचो दीस आचरण करच्या ह्या संदर्भी देशाच्या मुखेल्यांक आनी परचेक माया मोगाचे शांतीचे न्याय नितीचे राज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मरिये परी जेजूक स्विकार करूंक सर संगतींनी देवाची खुशी करूंक कृपा दी म्हण मागता हांव. आमचे फिरगजेन आनी गांवांत सोडदोड सोसनिकाय माया मोग हुंदून जियोचे शेगून मानून घेवंक आनी सर धर्माच्या लोकांनी एकामेकाचे स्वातंत्र्य मानून घेवंक आमकां बरें मन दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी
आनी भुरग्यांनी आंकवार मरयेची देख घेवन जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगांत वाडोवंक तांकां बेसावांनी भर म्हण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा भोवारी हजर जालेल्या आमी समेस्तांनी पुनर्जिवनपणांतय आनी सर्गा सरणेतय भावार्थ दवरूंक आमकां कृपेन भर म्हण मागता हांव. सर्गींच्या मोगाळ बापा, मरिये मायेचें सर्गींक घेणे तशेंच आमच्या देशाच्या स्वतंत्रचो वार्तेक दीस संभ्रमच्या ह्या तुज्या भुरग्यांची खालती प्रार्थना तूं दयेन मानून घे. मरिये मायेच्या विनोवनेन आमकां गरज आसा तें तूं लाभय. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावें. आमेन. भेटोवणें गीत सुम्याक दिन वासुया बूक 5:124. म्हज्या भोवा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानतात आसलें सांव म्हण मागात. प्रितीच्या बापा, तुवें बागेवंत आंकवार मरियेक सर्गाक उबारून वेलाय देखून सगळ्या रस्ने बराबर हो वाकनेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. तिच्या विनोवनेक कान दिवन ह्या बलिदाना वरवीं तुज्या पवित्रत्म्याचो उजो आमचेर देवय आनी तुका अत्रेगूंक आमची काळसां मोगान पेटय. ह्या उज्यान आमकांस बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जिवनपणाच्या महिमेक तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो.
आमचे काळसा उभारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदराने सस्नाच्या देवा सर्व काळ्याने सर्वांते आम्ही तुका धीन वासूंक पावो वो कायदो नितीसो आणि आमच्या पायद्यासो वड दीस वो संतोष असो ताच्या मायेच्या स्वर्गा वरणसो तो देवसैमान एकलो सुपूत तुझो तुझे संगता रसनार सर जीवासो तुझ्या पवित्रत्म्याच्या उतरावरत्या अजापान मनशा सैमान पूत जावन या संसारी आयलो भाग्यवंत हांव क्वार मरियेसो देखून देव मातेक तुवें कुसोंग सोडली नाय फोंडान भागार आयच्या दिसा तिका उंचल्या सर्गार उबान वेली महिमेन एक दीस संपन्न जातली त्या तुज्या पोवी सभेसो तिका केली अरम आनी परम रूपकार तुज्या वाटसोऱ्या परजेसो केली तिका तीर भरवसो केली बुजवणेसो तिका तारो देखून वर्णन जो तसल्या आनंदान मरियेची स्तुती गीत आमचेंच करून सर्गींच्या सर दुतां भक्तां सांगती आनी सगळ्या तुज्या रसने बराबर तुज्या मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां बापा करोस्तम पवित्रे आनी सगळी तुजी रसना तुका वाखणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमिया वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेन ते तावन अस्तम ते पर्यान तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परसा तूं जमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देनी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेस परी जबन जतस तने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांग दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्ने करराचे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आणि सुमेस्त मनशा पसत ते वारो उतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावर्त सो गुट पर आमचे सुरवणे पसत तुझ्या पुतान सोसल्या कष्टा मरण असो ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सर्गार सडणे असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळसान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टाग जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्रत्म्यान बरे आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां संगता तुवें विंसून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बली वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साक्रा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयझक आमच्या गोळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारान वाटसरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितिमोगांत थीर कर मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारान शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं ताचे उद्देशे सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संसाराक वांटून देताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपोना सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागोवंक शिकयलें आमचे बापा म्हणलें मागणें भक्तीन आमी आतां मागोया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशे सरकार जाता तशे संवसारांत जावं आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर सुकलेले आम भोगशिता तशे आमची पात्रां मोगस आनी आमकां ताळलें पडोन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय सुमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमारे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमीन सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ती शिडयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायके सुभागी मोगाळा जेजू तूं भोव पयत साक्रामेंतांत करोस हजार आसाय म्हूण हांव पात येतां सर वस्तू प्रासट हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जेजू हे घडये तुका हांवें पवित साक्रामेंतांत घेवंक आसाद गी तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन
प्रार्थया। महिमेवन देवाम चा मोगाळ बापा अंकवार मरियेच्या कुशव्यांत जियोन आपल्या आवयची कूड झिजोन संस्कारली आणि पुनर्जीवनपणाच्या महिमेक पुर्ती केली। तोच जेजू आपल्या कुडी रक्तान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सत्मानताव। जावं तो आमकां ह्या मासा रक्ताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या महिमेवन पुनर्जीवनपणाची खात्री हें देणें आमकां पाव कर। तुवें सर्गार उबान व्हेल्ल्या आमच्या मायेच्या विनोवनेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो। तुमचे सोबे आसो। आमच्या मोतींचो आनी काळजाचो धनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीच्या वाटेर सांबाळूं। तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकटाव। पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सगळ्या आमचे प्रयत्न आनी अत्रेक आपल्या कुशे परमाने तो सुपोळ करूं। आनी सर पदभेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्यासो आशीर्वाद तुमचेर सदांच आसो। वसून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता। देवाचे मोडुकार आमच्या दुश्मनांचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन।